वायट दिसता बिकॉज हांवें ऑनरेबल मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे हांच्या बरोबर दायज शेअर केल्ले आसा आनी फ्रँकली गोंयची जी यूथ आसा एक तो तरणाटो मिनिस्टर ताका पळयतात फुडें एज अ रोल मॉडेल. सो म्हाजो तांकां इतलोच रिक्वेस्ट आसा की तेंच्यांनी ही भाशा यूज करची न्ही. हे अनपार्लिमेंटरी वर्ड्स, हे दादागिरी वयल्यान तांणी लोकांक झगडी करपा पासून दूर व्हरचे, वायट मार्गाच्यान दूर व्हरचे, खरी संस्कृती गोंयकारांक आनी भुरग्यांक दाखोवची. पण म्हाका वायट दिसलें तांणी जी उतरां यूज केली, जी शब्द यूज केले, जे दादागिरीचेर यूज केले, ताचो म्हाका दिसता फायदो जावचो न्ही. म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आसा ऑनरेबल मिनिस्टराक की जाल्ले गेल्ले विसरून मोठ्या मनान एक चूक मागून आमी बऱ्या तरेन फुडें वचुया. लेट द यूथ बी इन्स्पायर्ड बाय यू, लेट देम नॉट बी इन्स्पायर्ड बाय रॉंग थिंग्स सेड बाय यू. म्हाका दिसता जातीचें राजकारण जावचें न्हय. जातीचें राजकारण खरेंच आतां बंद जावपाची गरज आसा. कित्याक आमी जे बहुजन समाजाचे लिडर्स म्हणून ते म्हणटात बहुजन समाजाक दाबलो वता ना. म्हाका दिसता आमी रोल एक बहुजन समाज हे नेते जर खरें पळयतले कित्याक तांकां एलर्जी आसा ती सुदीन ढवळीकराची सराची या दीपक ढवळीकर सराची या आनी कोणाची आसत जर तांकां आसत जाल्यार एज बहुजन समाज लिडर तेंच्यांनी रवी नायक सराक पळोवचें. खरे बहुजन समाजाचे लिडर रवी नायक सर म्हणून आतां फोंड्या आसत, वी मायट बी अन ऑपोजीट पार्टी इन पोंडा, बट तांच्यांनी आज मिती पर्यंत हांवें जाल्यार केन्ना कोणाक दादागिरी करून मारपाक गेल्लो आयकुना, या गायो दिल्ल्यो म्हणून आयकुना, या कोणाचे राग येवन उलयल्ले म्हणून आयकुना. तांच्यांनी एक जी आपलो एक मेंटेन केला आनी फ्रॉम स्क्रॅच, फ्रॉम झिरो जो मनीस आज गोंयचो सीएम जाला आनी तरी ह्या एजीर तो राजकारण सांबाळटा. म्हाका दिसता गोविंद गावडेन रवी नायकाकूच पळोवन आमचे फोंड्याचे आमदार म्हाका दिसता खरो बहुजनाचे नेते ते धरून तांकां धरून जर फुडें तांकां एक इन्स्पिरेशन धरून जर फुडें गेले जाल्यार म्हाका दिसता तांच्या तोंडांतल्यान जी उतरां सुट्टा ती सुटची ना.